मॅडम, आमचो एक्स एम पी आमच्या युथांक वाईट म्हणटा, हेजेर कितें म्हणणें? कितें आसा ती आतां भायर सरल्या न्हू, खंय तरी आवाज काडूंक लागल्या म्हणून ताका खटकला तें. असल्या लोकांचो आमी निशेध करता. काल पळय ते जंतर मंतरान ह्या दिसांनी जे युथान पळय आवाज काडला हे खूब पयलीं जावंक जाय आसलें. भुरग्यांनी पाशियस म्हणून करप ते कितले तरी पाशियस करप. ना इलाजाक तांकां लोक अशे हे जसो समोसा, हे जसो फ्रुटी 500 रुपया 1000 रुपया दिवन ते लोक जमोंक ना. ह्या अंतस्करणाची लोकांक जळजळ तिडकीन लोक इतले जंतर मंतराक दिल्लीक न्हू हे जमल्या आनी हांकां हे खटकला कित्याक हे लोक पयशे दिवन सुद्दां इतलो लोक जमना न्हू म्हणून हे सगळें नाटक. कित्याक तेंची नाटकां कितें आसा, बोगस ओटी, बोगस दादागिरी, बेब्यांक मागीर घेवपाचे, वॉशिंग मिशिनान घालपाचे आनी ताका आपली पाटी चलोवपाची. आतां कितें आसा, जंतर मंतरान पळय जो तमाशो पळय जाला, तमाशो म्हणना हांव, एक आवाज जाला म्हणटा हांव. तमाशो न्हू तो, एक आवाज, आनी असो आवाज तो बुलंद आवाज. हो बुलंद आवाज आसा हो युथांचो आसा. हे खूब पयलीं जावंक जाय आसलें. हेज्या पयलीं न्ही हांवें कितले फावटी तरी म्हटलां, वेळीच सावधान. एक दीस अशें येतले तुमच्या ह्या सगळ्या नाटकांक लागून सगळे यूथ जेन्ना भायर सरतले, श्रीलंकाक जाल्ले, मागीर बांगलादेशाक जाल्ले, असले सगळे जावन तुमकां नाकान णव जर हाडिना, नांवाचें न्हू म्हणून लाखांनी लोक मुगो, लाखांनी लोक यूथ जेन्ना वाचले थंय कोण आसलेले, जाणटी नेणटी कोण दिसताली, यूथ भायर सरले. आनी हे यूथ कोण कित्याक लागून भायर सरले, ते नीट पेपर पळय आसा ते तेंचे फुट्टा, म्हणजे भायर सरता, एग्जाम दिवच्या पयलींच भायर सरता. आनी तांकां लागून त्या भुरग्यांक इतली स्टडी करून जेन्ना भुरग्यांचो पेपरूच लीक जाता, त्या भुरग्यांचो फ्युचर हे लोक काबार करता. कित्याक हांकां लज दिसता न्ही. तेणें कितें सांगलें तेंचो तो दिल्लीवालो बंटी आहा पळय, तेणें कितें सांगलेलें, आपूण वर्साक 2 करोड भुरग्यांक जॉब दितलो म्हणून. तो जॉब खंयसून दितालो, तेजे झोळीना, ते काट्टोलांनी अशें दितलो म्हणून ना. आसा पण तो दिवंक सोदिना. आनी खंय तरी लोक ताका विचारतलो म्हणून त्या भुरग्यांचे अशे पाड घालता. म्हणजे भुरग्यांनी शिकप ना, भुरग्यांनी वयर सरप ना, भुरग्यांनी सोरोट, गांजा, नंडा ते खावप, आनी अशे पेपर जर फुटले भुरगे आत्महत्या करप. 20-25 भुरग्यांनी आत्महत्या केली. कितले जाण केले आसतले खबर ना, कित्याक आमच्या हिशोबान 20-25 भुरग्यांनी केले. हे कित्याक केले, आनी खंय तरी सगळ्या लोकांक युथांक सामकी चिडक गेली आनी ताका लागून हो. आनी हो सांगता, हो एम पी, एक्स एम पी, ते वाळी म्हणटा, वाळी खंयचे काकूर. अरे वाळटी तुका खबर आसा, वाळटी घर तयार करता कोणाक, सोरपाक. वाळटी जी आसा सोरपाक घर बी तयार करता. वाळटी लागून देश काबार केलो म्हणनाका. हे यूथ देश फुडें व्हरपाचे, हे यूथ जे आसात फुडें व्हरपाचे देश, असल्यांक तुमी काबार करता. तुमी वाळटी, तुमकां वाळटी लागल्या, तुमी गोंय काबार केलें, पुरो हिंदुस्तान काबार केलें. खंय कितें बरें दवरलां रे? जेत मारून कॉमेंट्स घालता ते. तो एक्स एम पी न्हू सुटला म्हणून ताका अशें दिसता. असल्यांचो निशेध करपाचो, असल्यांक आनी हें करपाचें. आनी आतां खंय तो इलेक्शनाक रावता खंय, इलेक्शनाक रावून जेत मारता. कोण यूथ तांकां वोट घालतले? युथांनी हांकां वोट घालप, दारान उबें करप, तेंच्या आवय बापायंक तुमी फसयले, जाणट्या नेणट्यांक तुमी फसयले. तेंच्या भयणींक खंयसर रेप जाता, कितें जाता तुमी केन्ना पळयता? तुमकां जाय तुमचे एम पी आसा ते कुस्तीच्या भुरग्यांक तांकां काबार करून उडयता. तुमचो एम एल ए आसा तो गाडये भायरूच सगळे नाका जाल्ले भानगडी करता. तुमचे आनी कितें आसले ते भानगडी. खंय तुमचें कितें बरें आसा? 15 लाख लोकांक दिता म्हटलेले थंय तुमी लोकांक दिवंक ना. अच्छे दिन म्हणले ते तुमी काबार केले. तुमी खरें म्हणून जाल्यार वाळटी तुमी हिंदुस्तानाक वाळटी तुमी. आनी तुमी लोकांच्या भुरग्यांक अशे जे फुडें सरल्या कित्याक लागून सरले? तेंच्यांनी मागलो तुमची भाटां बेसां तांकां दिया म्हणून मागले? तेंचें एक शिक्षण, ते खंय तरी शिकता आनी ते तांकां बरे भशेन मेळचे, फुडार तेंचो बरो जावचो, खंय तरी ते आपले हें करून जॉब करतले म्हणून आसले. ते जॉब तुमी तांकां करूंक दिना. ते जॉब तांकां करूंक दिना तुमी, तें सगळें तुमी हें करता. आनी असल्यांनी तुमी तांकांच वाळटी म्हणटा, खंयचे आनी मूस म्हणटा. फाल्यां तुमी मूस म्हणटले, काक्रोच म्हणटले, मच्छर म्हणटले, आनी कितें
अरे तुका खबर ना खंय खंय कितें कितें जातलें. आज यूथ पेटले. म्हाका खूब समाधान जालें, कित्याक हांव सदांच म्हणटालें श्रीलंकाक जशें जाला तशी तुमची पाळी जातली म्हणून. वेळीच सावधान जाया. ते पळय थंय जंतर मंतर लोक जमले आनी गोंयान सुद्दां ते रातचे आझाद मैदानाचेर भुरगे पळय जमले. ते तुमच्या येद्याचो समोसाक न्हू, तुमच्या फ्रुटीक न्हू, ना 500 रुपया आनी 1000 रुपया तुमचे पेट्रोल गाडयेक घालता म्हणून येवंक ना. ही तिडक, जी तिडक तांकां येयली, जे तिडक तांकां फुडाराचो तुमी त्यांचो सत्यानाश करपाक जो तुमी तयारी केली, ती तिडक ह्या जंतर मंतर दाखयले आनी आमच्या गोंयान आझाद मैदान सगळे. अजुनूय तुमी सावधान जाया. तुमी फुडें तुमकां दिसता तुमी 20,000 दितले, 15,000 दितले प्रत्येक घरात आनी कशेंय करून तुमी परत जिखता म्हणून. पण हे यूथ जर अशेंच उरले न्हू, तुमी काबार जातले. तुमचे 15,000य तुमच्या नाका आनी 20,000य तुमकां नाका. आवय बापायचो मातसोसो तुमी त्यांचो सत्कार करता, जाणट्यांचो तुमी अपमान करता आनी मागीर त्या जाणट्यांचो सत्कार करता आनी झेत मारता आनी भुरग्यांचें जिवन नश्ट करता. केन्ना तरी तुमकां दिसता जाणट्यांक 4 जाणांक व्हरता, तेंचो सत्कार करता, आनी कोणाक व्हरता तेंचो भुरग्यांक म्हणून धाकट्या भुरग्यांक व्हरता तेंचो सत्कार करता. असले करून तुमी झेत मारता आनी लोकांक पिश्यान काडटा. लोक आतां पिशे रावपाक ना. लोक अजिबात पिशे रावपाचे ना. आनी वाळटी बिल्टी पळय म्हणटा, तोंडाक तुज्या वाळटी लागत. आतां वय हांव जाल्यार तुका म्हणटा, वाळटी लागोन तुमी गोंय काबार केलें. ते पयलीं पळया, तुमी वाळटीचे हेजे, तुमी खानदानी तुमी वाळटीचे अशें दिसोंक लागला. आनी गोंय आमचें थंडायकाचें बरें आसलें ते तुमी नाशाडी करून दिलें. आनी लोकांक वाळटी म्हणटा, लोकांक कॉक्रोच म्हणटा आनी लोकांक सगळें येता आनी वयल्यान म्हणटा आपणें तें तशें म्हणून घातलें. राजकारणाचें हें आपूण तेतून कांयच येतो. तूं म्हटलेंच कित्याक? तूं भुरग्यांचो आमच्या अपमान केलो. तुवें भुरग्यांचो गोंयभर जावं इंडियाभरच्या भुरग्यांचो तुवें अपमान केलो. जे भुरगे यूथ आज आमचे देश चलोवपाच्या लायकीचे आहा, ते तुमी तांकां काबार करपाक सोदता. आनी म्हणूनच तुमच्या तोंडानसून असली भाशा येता, नाका जाल्ली भाशा तुमच्या तोंडानसून येता. कित्याक? तुमचे कडेन सद्या कांय जायना. तुमी फक्त लुटपाक पडल्या आनी तिजोरी, आनी ताका लागून अशें उलोवचें येता तुमकां. जाणाचा.